10कडे गेले 10कडे तेच माझ्या हात बांधल्या तुझ्या हात बांधल्या त्याच्या हात बांधल्या त्याच्या हात बांधल्या सगळ्यांच्या हात बांधल्या मग ते सरकाराचे ताबीत रावले आपल्या जीवन दान सगळे त्यांच्यानी सरकाराक विकले काय पडले ह्याच्या पुढे तर भुरग्यांक सुद्धा विकतले हे करूंक जाणा तर ते करूंक जाणा म्हणटो सरकाराचे ताबीन आपणी रावंक जायना रावंक जाय तेन्नाच रावंक जाय आं कशें दिसता तुमकां सारकें आं आपलो जल्म हो दुसऱ्याचे हात बांदून घेतले म्हणजे ते सोंपें न्हू हात बांदप म्हणचे तेका कितें तरी आसता हात बांदप म्हणचे हात बांदप म्हणजे फाल्यां तुमकां दुसरें कर म्हणून सांगता तुमी करतले हात बांदून घेतले आनी तुमी करतले फाल्यां सकाळीं हो तुमचे तेंचेर पयलीं काळ येतो आमकां कांय ना ते बांदू आमी तशी सरकाराचे ताबीन आनी आमी हात बांदून घेवची ना व्हडलें तुजें कर आमी हात बांदूनय घेवचे ना आनी आमी तशें कांय करची ना आमकां एकूच जाय आमचो दोंगर आमकां आनी म्हत्व कांय नाका तेंच्यांनी म्हत्व आपले सरकाराक दिलां म्हणून आमी तें म्हत्व आमी सरकाराक दिवंक ना आनी दिवची ना हेज्या फुडें आमचें हें आमकांच जाय म्हत्व तर सरकाराचे ताबीन कोण रावता आयज हात बांदतलो कोण स्वताचो जल्म दिलो आवय बापूय आसता तोच हात बांदतलो स्वताचो कोण लग्न केल्लो घोव आसतलो तोच हात बांदतलो त्याच्या शिवाय हक्क कोणाक ना हात बांदून आनी धिरेज ना जो पळय हात बांदून घेता पळय न्हू तो मुर्खा तो शाणो मनीस न्हू तो आपलें जिवन दान दुसऱ्याक दान करप म्हणची तशें आमी आमचें जिवन दान दुसऱ्याक करची आनी आमी हात बांदून घेवची ना हात बांदून गेल्लो आमी सोडून दिले आं तुमच्या हात बांदूंक सोडटले आमी सोडून दिले नाका आमकां म्हणून ते बांदता तेंच्या बांदा कितके बांदता तितके बांदो तुमी आमी आमचें तें सोडची ना आमी हांगाच बसतली आपलें जिवन दुसऱ्याक दान करप म्हणजे मूर्ख हे फाल्यां काय तुमकां तें म्हणटले कशें बरें जावं वायट जावं कितें जावं भुरग्या बाळाक कितें सांगतले तुमकां तुमी तें कर्म करतले काय ना हें करूंक जाणा तें करूंक जाणा तर सरकार कर म्हणटा तें तुमी करता न्ही आमकां हांगा रस्त्यार बसयता तुमचें केन्नाच बरें जावचें ना म्हाज्या हात बांदल्या त्याच्या हात बांदल्या त्याच्या बांदल्या फकाणाचो बाजार हो जालो हो खऱ्याचो बाजार न्हू हो फकाणाचो बाजार जालो आतां पंचायतीन लोक बाबा तळमळटा पंचायतीन घेवन इतलीं वर्सां जालीं आतां काळ सोंपले अशें केन्नाच जावंक ना ही पंचायती उजो सुद्दां कोणी अपघाती लायलो तो सुद्दां उजो लायला पूण लोकांक पंचायतीन येयल्ल्यांक काम करून दिलां जळोन गेलां तें लोक कितें करता आनी ते कितें करतले पंचायत जळें म्हणटा लोकांक आसलें दिल्लें पंचायतींच्यान दिवचेंच पडलें तशें तेंच्यांनी येयल्ल्याक परतून धाडूना सरपंचांनी ह्या नादी आनी हे येयल्ल्याक हांगा धाड हांगा ना थंय ना कितें हें कितें फकाणां करता कोणाची देवाची करता फकाणां आमची फकाणां कोण करचें ना आनी आमी फकाणां करून घेवची ना असलो तुमचो धंदो चल्ला सांगावता तेवटेन खाद्य म्हळ्यार जायना मात तरी ताळ्याक लागतलें केन्नाय तरी म्हणून तो तेजो विचार करूंक जाय पयलीं आनी मागीर तें खावंक जाय तूं दिता म्हणून हांव खां आं तूं दिता म्हणून हांव खां पूण हांवें विचार करूंक जायो हे बाबा म्हाका फुडें म्हारग पडटलें बऱ्याक पडटलें वायटाक पडटलें बरें पडटलें काय वायटाक पडटलें हें हांवें चिंतूंक जाय आनी तो खावपाचो प्रश्न आसना तो चिंतपाचो प्रश्न आसता आमचो आमी प्रोजेक्ट हें केल्या शिवाय आमी हांगा लिवची ना आमचो दोंगर आमकां जाय आमकां नाका आमकां आनी कांय नाका ही सायबी आसा पर्यंत आमी बी हांगाच आसा ती हांगाच आहा आमचे सगळी तिचे पयस गेल्या ना न्हू आमी आहा थंय ती आहा तशी आमी बी थंयच रावतली आई कालच्यान पावस मातसो जळकुपा लागलो मातसो पावस जालो पूण आतां कितें करतलो करचेंच पडटा तें त्या जाग्यार पावस कांय लागना आनी आतां तुमची पावसा तयारी घर शिवपाचें तयारी करतली कोण घरा कडेन आहा ती एकट्या पावसाची तयारी करप आमी काय एकटीच ना आसा न्हू घरा कडेन कोणी तरी ती करतली जमा आमी हांगा जमा करता हे तुमी दीस जमा करता हिंगा आमी हे जमा करता आनी ती तें जमा करता आशा आहा खंय तरी आशा आहा काय ना तो जाणा आमी निशे दवरला तेजी जल्म दितलो आहा तोच कितें तो करतलो तारणारो आहा तो मारणारो आहा तो तेज्या फुडें आमचे कडेन आनी कांय ना